तर पयलीं म्हणलेलो आसा ताजे 10 कोटी उरला अशो विशय आसा तातूंतल्यान ते जाता जाल्यार तातूंतल्यानूच करतले ना जाल्यार मागीर पळोवपाचें ताजे नंतर जे फाल्यां जर ते जाल्यार आय थिंक गव्हर्नमेंट वील डिसायड ऑन हे जेन्ना म्हणपाचें धाडस जाता तेन्नाच त्या 50 कोटींकडे नजर लावन ते बसल्या हें कळटा. लास्ट प्रश्न विचारता 5 वर्सांत कलाकृतींचें काम आतां हें सरकार वयच्या पयलीं म्हणजे नव्या येवच्या पयलीं पुराय जातलें अशें तुमकां दिसता काय जावचें ना? पळय हांव आय एम नॉट द रायट पर्सन टू बट से एज अ कोण ताका जबाबदार हाजेर नक्की सरकारान ताजेर मुळा पर्यंत वचून म्हाका एक मूळ जर प्रश्न भितर आसा. जर भितर फॉल्ट चुकीचें आसा आसा. ताका अवश्य पनिशमेंट जावपाक जाय अवश्य ताजेर भायर सरपाकूच जाय. अकादमी सारकी आमची इन्स्टिट्यूट खंय तरी अजून जाग्यार पडना. 5 वर्सां जालीं दुसरें इलेक्शन पावलें आनी भारतीय जनता पक्षान दिमाखान आपलें ऑफिस उबें केलां. म्हणजे एका केंद्राची अधोगती जाता आनी पक्षाचें ऑफिस एके वटेन उबें जाता. म्हणजे ते फुडें गाजर लायलां तेजे कडेन पळयत तुमी फुडें चला आनी फाटले जे कितें 60 कोटी आहा ते विसरात. हें तुमी परते परते सांगतात ते विसरात. हें परते परते सांगता बोच मुळान वैचारीक आनी केल्लो आर्थीकय गुन्हा आसा. वैचारीक तर आसाच की विसरा हें सांगप.